टन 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 वाजता कोण, शाळेची घाट आनी दुसरी कोण. घण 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 वाजता कोण, शाळेची घाट आनी दुसरी कोण. घाटीन आपलें काम केलें, बाय आनी बाबू शाळेंत गेले. घाटीन आपलें काम केलें, बाय आनी बाबू शाळेंत गेले. भुरग्यांनो, आवडलें तुमकां गीत? आयज आमी तुमच्या पुस्तकांतलो पयलो पाठ शिकुया. पाठाचें नांव जावन आसा टन टन. हें चित्र पळयात. ह्या चित्रांत तुमकां शाळेचो देखावो म्हळ्यार शाळेचें चित्र दिश्टी पडटा. शाळेंत कांय भुरगीं भितर सरतात. शाळेंत वर्गांत एक टिचर दिश्टी पडटा. ती मेजा लागीं उबी आसा. तिच्या फाटल्यान एक फळो आसा. ताचेर ती नवें नवें शिकोवपाची आसा. दुसरी बायल जी भायर आसा ती घाड वाजयता. तशेंच ह्या चित्रांत आमकां फातर, चार दिश्टी पडटात. आतां म्हाका सांगात, ह्या चित्रांत कितले चले आनी कितल्यो चलयो आसात? हां, बराबर, 4 चले आनी 2 चलयो आसात. तर आतां आमी पाठाचें वाचन करुया. पाठ पयलो, टन टन. टन टन टन, घण घण घण, चल चल. टन घण चल. ट न घ ल च. ह्या पाठांत घांटीचो आवाज येतकच सगळीं भुरगीं वर्गांत भितर सरतात. घांटीचे 2 आवाज दिल्ले आसा, टन आनी दुसरो घण. असोच घांटीचो आवाज तुमी खंय दुसऱ्या थंय आयकला? बराबर, असो आवाज आमकां देवळान आनी इगर्जेन बी आयकपाक मेळटा. भुरग्यांनो, तुमकां कितें दिसता? शाळेंत येवप गरजेचें? शाळेंत कित्याक येवपाक जाय सद्दां? कितें म्हणटात? गरजेचें? मागीर कित्याक तर? शाळेंत बरोवंक वाचूंक शिकयतात आनी बरोवंक वाचूंक येयलें जाल्यार आमकां सगळें कितेंय खंय बरयिल्लें आसा जाल्यार तें वाचपाक येता, बरी नोकरी मेळटा. म्हणटकच भुरग्यांनो, तुमी शिकतलीं न्हय? बरे तरेन शिकपाक जाय, बरो अभ्यास करूंक जाय, आवय बापायचें आयकपाक जाय. आमी जर शिकलीं जाल्यार आमकां बरें खंयचें वायट खंयचें हातूंतलो फरक कळटा. ताका लागून मन लावन शिकप गरजेचें. आतां आमी पाठांतलीं नवीं उतरां पळोवया. उतरां आसात टन, घण, चल. ह्या पाठांत नवीं अक्षरां आयल्यांत. पयलें अक्षर आसा ट. ट टमाट, न णव, घ घर, ल लसूण, च चमचो. हें जावन आसा अक्षर गीत. ट ट टमाट, न न णव, घ घ घर, ल ल लसूण, च च चमचो. पाठ पुराय जालो आमचो, पाठ पुराय जालो आमचो.